रोचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकांची प्रितुमी वोर देवाक स्तुत गितां गाया नवें गीत रोचून गाया परमेश्वरा शेकांची प्रितुमी वोर देवाक स्तुत गितां गाया परमेश्वराच्या मानान गितां गायो नागोडा वयर काळाक नांव देवाचें परगोटाक तारून ताचें नवें गीत रोचून गाया परमेश्वरा वाखाणा शेकांची प्रितुमी वोर देवाक स्तुत गितां गाया. सगल्यांक तुमकां आयचो दीस भाग्यवंत आंतोनीच्या नांवान बरो वचूं आनी आयचो आख्खो सुमान बरो वचूं देव कृपेचो वचूं म्हूण मागता. दिनवासणेचीं उतरां आमी गावून दिनवासणेचें गीत गावून मिसाची भेट आमी सुरू केल्या. येस आख्खे मिसाचे भेटेन देवाक दिनवासुया आमची मागणी देवाक उबारुया. ह्या आयच्या मिसांत आमी मागतले हांव एनी लयतांव तशेंच सेसी डी क्रूज तांच्या कुटुंबा खातीर तशेंच जुआंव जुजे डी सिल्वा ताचे खातीर आमी मागतले हांव आपली मागणी घालूंक लायल्यान खरीच भशेन हे पिडे खातीर जायतीं जाणां कश्टवतात. जायत्या जाणांक हे पिडेक फुडो करचो पडला त्रातामेन चलता तांचे खातीर खरीच भशेन मागुया. आनी जायत्यांनी दिन वाचूंक लायलां हे पिडेंतले मेकळे जाल्ल्या पिडेंतले कुरार जाल्ल्या तांणी दिनवासणेचे मागणी करूंक लायलां तांचे खातीर दिन वाचुया. तशेंच काणकोणची एक वस्तुरी ज्या वड्ड्यांत एक गूंट कशें आयिल्लें आसा आनी त्रातामेन चलता तो बरे भशेन जावंक मागुया. आनीक एकली वस्तुरी बारीन हांगासर आसा जायत्या आडकोडीन ती सांपडलेली आसा मागूंक लायता. तशेंच तिणें कोणाक दुडू दिल्ले ते आजून ताचे पावते जावंक ना ते खातीर मागूंक लायता. आनीक एकली वस्तुरी आरोसीची बरीच पिरीग आसा खरीत भाशेन तांची घरचीं मागूंक लायतात. आनीक एकली आपली भयणी खातीर गूण मेळ्ळेल्या खातीर पिडेन उपकार आठयता हांची. आनी हेर आमच्यो गरजो मिसाचे भेटेन भाग्यवंत आंतोनीक फुडें घालून बापाक उबारुया. बाबाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. बोगाळ भाव भयणीनो ह्या दिसांनी फाटल्या वर्सांत आमी एका कठीण काळांत कशें आमी आसा. वी आर गोईंग थ्रू डिफिकल्ट टायम्स आनी हे परिस्थितीन आमी कितें करूंक गरज आमचो भावार्थ घट करूंक गरज आमचो भावार्थ अदीक शक्तिवंत करूंक गरज देवाक आमची मागणी उबारूंक गरज. हे परिस्थितीन देवाचेर दुबाव आमी दवरचो न्हय. वी मस्ट नॉट डावट इन दीस सिच्युएशन. वी मस्ट प्रे टू हिम एंड प्रेज हिम थँक हिम. असलें आमचें जिवीत हे परिस्थितीन जालें जाल्यार दोनी देव जेरोल आमचे हे कठीण परिस्थितीन आमच्या जिवितान आनी हे परिस्थितीन भितर सरतलो
आनी आमकां एक कठीण परिस्थितींतली मेकळी करतलो, सुटका दितलो. हेंच आयच्या पयल्या वाचपांत आमकां असलो संदेश मेळटा. सांत पावलो आनी सिलास बणखणीत आसात, मागणें करतात, देवाक दिनवासनेचीं गितां गायतात आनी देव हे परिस्थितीन भितर सरून ती बणखणींतली तांकां सुटका दिता. अशें तर हे परिस्थितीन कठीण प्रसंगार आमचोय भावार्थ आमी अदीक घट करुया, आमचो संबंद देवा थंय अदीक वाडोवया, मजबूत करुया. लेट अस बिल्ड अप आवर रिलेशनशीप विथ गॉड by praising and thanking him, by praying to him. हेंच करूंक हे मिसाचे भेटेंतल्यान भरपूर कृपा आनी बळ ह्याच भाग्यवंतांतून आमचो आस्कारी ताका फुडें घालून मागुया. आनी ही पवित्र मिसाची भेट सगल्यांक आमकां फायद्याची जावं आमच्या पातकांचो उगडास करून खालतीकायेन बोगसोणें मागुया. हांव पातकी सर्वपदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट दारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवन सदांच वार मारयेक सगल्यांक देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वपदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, क्रिस्ता काकलूत कोर, सोमिया काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. सर्वेश्वरा आमच्या देवा, तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांची वळवीक तुवें आमकां परतून दिली आनी ओतम्याचें तरणाटपण नव्यान आमकां फावो केली. ह्या तुज्या मोगाच्या देण्या पासत आमच्या काळजाची खुशालकाय दिसान दीस वाडय आनी एक दीस सर्गेचो उतरां व्हरतो संतोश आमकां खरेपणी मेळटलो म्हूण बोरवांसो बाळगून त्या पुनर्जिवंतपणाच्या दिसाक ओत्रेकून रावूंक आमकां कृपा दी. आमच्या स्वामी ह्या तुज्या पुताचे जो क्रिस्ता वरवीं तो कोरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनीक राजवट चलयता सासणाच्या सासणांक. आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेलें वाचप. त्या दिसांनी फिलिपे शारांतले उरपोन्स पावलूच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी तांची आंगोस्त्रां पिजून काडली आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बोणकोणींत घाले आनी तांचे बरे भाशेन राखण करात म्हूण बोणकोणीच्या राखणदारांक फर्मायले. हुकुमा प्रमाणे तांणी तांकां भितरल्या कुडींत दवरले आनी तांचे पांय कोरंड्यांनी घालून गोठ केले. सुमार मोदयांनीर पावलू आनी सिलास मागणें करताले आनी गायोन करून देवाक वाखाणटाले. ते दुसऱ्या कैद्यांनी आयकलें. अवचीत एक व्हड दोन काम जाली आनी बोणकोण बुन्याद सयत हारली. सगळीं दारां उक्तीं जालीं आनी सगल्यांच्यो सांकली पडल्यो. जागो जावन बोणकोणीच्या राखणदारान सगळीं दारां उक्तीं जालीं देखलीं आनी कैदी पळून गेले म्हूण समजून तलवार भायर काडून तो आपलो जीव घेवंक सोदतालो. पूण पावलून व्हडल्या तळ्यान म्हटलें, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसां. राखणदारान दिवो हाडूंक लायलो. मागीर तो ताकतीन भितर गेलो आनी सगळोच कडकडून पावलूच्या आनी सिलासाच्या पांयां पडलो आनी तांकां भायर हाडून ताणें म्हटलें, सायबानो, म्हाका तारण मेळूंक हांवें कितें करूंक जाय? तांणी ताका सांगलें, सुम्या जेजूचेर बावार्थ दवर आनी तुका आनी तुज्या कुटुंबाक तारण मेळटलें. तेन्ना ताका आनी ताच्या घरांत आसलेल्या
सोगल्यांक सुम्याचे उतर तांणी परगोटलें. रातच्या त्या वेळार तांकां व्हरून तांणी तांची चोवणां धुलीं आनी थंयच तांणी आनी सगल्या ताच्या कुटुंबान पवित्र स्नान घेतलें. उपरांत तांणी तांकां आपल्या घरा व्हरून जेवण वाडलें आनी देवाचेर बावार दवरूंक आपणाक फावो जालें देखून सगल्या तांच्या कुटुंबान खुशाली केली. देवाची उतर हें. देवाचे उपकार. ह्या आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. सगळीं म्हणुया. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. म्हज्या तोंडांतलें प्रार्थन आयकून घेतलाय म्हूण सर्वेस्परा. सगल्या म्हज्या काळजान हांव तुका दिनवासतां. तुज्या दुता मुखार तुजें किर्तन गायता. तुजे पवित्र मंदिरा मुखार साश्टांगी तुका नमस्कार कोत्ता. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तूं बरो आनी विस्वाशी. सोगटा परस व्हडतें तुजें नांव आनी तुवें दिल्लें उतर देखून तुजें नांव वाखाणटा. तुका उलो मारलो त्या वेळार तुवें म्हजें आयकलाय आनी म्हजें कालीस गोड केलाय. म्हाका धिरान बोलाय. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. तुजो हात विस्तारून तूं म्हाका निवारताय. म्हजे खातीर तुजो उजवो हात कितेंय करूंक तयार. तूं म्हजो मोग करताय सर्वेस्परा. सासणाक बागता तोखता. तुज्या हातांनी म्हाका रोचलाय. आतां म्हाका सांडू नाका. जबाब. तुजो हात विस्तारून म्हाका तूं निवारताय सर्वेस्परा. उद्गार. Soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, soy sorvespora, Monis non sunia vorri, ja zogan živo asa. Deva tornantle udor, taco džuposta, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, sui sorvespora, सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसांक म्हळें, आतां हांव म्हाका पाठयला ताचेशी वेतां. तरी तो खंय वेताय काय म्हूण तुमचे भितरलो एकलोय म्हाका विचारिना. पूण हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात देखून तुमची काळजां खुतीन भरल्यान. तरी आसता हांव तुमकां सोत सांगतां. हांव गेलों जाल्यार तुमकां आदावाचें. हांव वचोना जायन जाल्यार शारोती तुमचे सुरी येवचो ना. पूण हांव गेलों जाल्यार ताका तुमचे सुरी धाडटलो. आनी तो येतलो तेन्ना पातका विशीं, निती विशीं आनी निर्णया विशीं तो संवसाराक गुन्यांवकार करतलो. पातका विशीं कित्याक तांणी म्हजेर विस्वास दवरलो ना. निती विशीं कित्याक हांव बापाशी वेतां आनी तुमी म्हाका आनीक पळोवची नात. निर्णया विशीं कित्याक ह्या संवसाराच्या अधिकाऱ्याचेर खास्तीचें फर्मोण पडलेलें आसा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाळ भाव भयणीनो, एकलो मिसावान
वावुरतलो पाद्री ताची खबर अशी हांवें आयकल्ली. तो म्हणटा आपूण आफ्रिकेच्या देशांत मिसांवाच्या वावराक आपूण गेल्लो आनी थंयसर दर दिसा चुकोन आसतना 500 बायलो मिसाक येताल्यो. इगोर्जेन बऱ्यो वावर करताल्यो, गायनां करप, हेर सगळी मांडावळ. आनी मीस जाल्या उपरांत आपणाशी त्यो येताल्यो आनी तांची भास उलोवपाक म्हाका आदार करताल्यो. हांवूय तांची ती भास शिकोवंक सोदतालो, शिकूंक जाय आसली म्हाका. आनी त्यो बायलो मीस जाल्या उपरांत सदांच चुकोन आसतना ह्यो 500 बायलो अस्तोऱ्यो म्हाका आदार करताल्यो. आनी ह्या अस्तोऱ्यां मदें म्हणटा एक अस्तोरी आसली, ती सदांच खुशाल दिसताली. शी वॉज ऑलवेज जॉयफूल, हॅपी. केन्नाच तिचो मूड असो तसो वांकडो नासलो. म्हणटा सदांच खुशाल, हांसतें तोंड, उलोवपाक बरी, आदार करपाक मुखार, हेल्पफूल, व्हेरी हेल्पफूल. आनी आपूण म्हणटा तांची खबर घेतालो. मागीर वळख जाली, तिकाय विचारली घरा कोण आसा. तिणें सांगलें आपलो घरकार आसा, कितें करता, व्हडलो प्रोफेसर म्हणूंक लागली. आपलो घरकार प्रोफेसर, भुरगीं आसात आनी थोडो गोरवांचोय धंदो आसा, दुदाचो. आनी आपणाक म्हणूंक लागली, फादर तूं कांय केन्ना कितें ऑर्गेनीक सारें, शेण, गोबर कितेंय जाय जाल्यार आपणा लागच्यान बरो येता तुमच्या झाडांक घालपाक, अशें म्हणटा तिणें सांगलेलें. आनी एका दिसा आमकांय म्हणटा गरज पडली थंयसर आमच्या पोरसांत झाडांक हें शेण गोबर घालपाक. तिचो उगडास आयलो आनी आपूण तिंगेर गेलो. प्रोफेसर खरो म्हणटा तिच्या घरान भितर जाल्यार आनी कसलो 3 कितें भुरगीं आसात ती एबनॉर्मल कशी आंगारूच धांवून कशी आनी पिशा भाशेन आनी आपणाक पिसडूंक लागली. हे वाटेन ते वाटेन ओडूंक लागली. बेगी धांवून येवन म्हणटा तांकां सगल्यांक भितर व्हेली, बंद करून दवरली रूम. म्हणटा नॉर्मल नासलें सारकें भुरगें. ती आपले परिस्थिती पळोवन आनी इगोर्जेंदूय सगळ्या वावरान फुडें आनी आपणाकूय ही भास शिकपाक जायतो आदार तिणें केलो, सहकार दिलो. आनी आपणाकूय म्हणटा एक अजाप कशें दिसलें. खंयची हे वस्तूर एक शक्ती आयली हेतल्या परिस्थितीन, हे परिस्थितीक फुडो करूंक आनी आपल्या तोंडार हांसो खेळोवंक आनी दुसऱ्यांक आदाराची जावंक. हेंच म्हणटा ती दर दिसा तिचें मिसाक येवप, तिचें दिसपट्टें मागणें, देवाक दिन वासप हें चालूच आसलें म्हणटा. आनी दॅट वॉज द सोर्स ऑफ अ जॉय. तो म्हणटा
तें जावन आसा मूळ तिचे खुशालकायेचें. इतले कठीण परिस्थितीन ती देवाचेर कोणाचेर शीण करिना, वयल्यान देवाक दिन वाचता. ताचे लागच्यानूच ही स्फूर्ती घेता. एक दीस मीस सोडिना, देवाक दिन वाचपाचें सोडिना आनी दुसऱ्यांक आदार करपाचें सोडिना. आयच्या पयल्या वाचपांत असलीच खबर आमी आयकल्या. सिलास आनी पावलो हांकां बणकोणीन घातल्यात. त्या आदी तांकां बडयल्यात, तांची आंगवस्त्रां पिंजल्यान आनी सांकड्यांनी तांकां बांदल्यात. गेल्या मंगळारा दीस पावलोचीच खबर आमी आयकल्ली. आंतियोकिया आनी इकोनियेतावन थोडे जुदेव आयले. पोरचे खूब दावन तांणी पावलूक फातरायलो आनी तो मेलो म्हूण समजून ताका शारा भायर ओडून व्हेलो. पूण शीस येवन ताचे भोवती एकठावले तेन्ना तो उठलो आनी परतून शारांत गेलो. आनी दुसऱ्या दिसा तो बार्नाबासा बराबर दिर्बेक गेलो. आपलें काम सोंपयलें ना, फाटीं सरलो ना, आपलो प्रचार बंद दवरलो ना, चालूच दिर्बेक गेलो, मुखार गेलो. आनी आयज ताका आमी पयला तांकां ह्या दिसांनी फिलिपी शारांतली उरपोस पावलोच्या आनी सिलासाच्या आंगार आयली. अधिकाऱ्यांनी ताची आंगवस्त्रां पिंजलीं आनी तांकां दांड्यांनी मारूंक लायले. खूब मार दिल्या उपरांत तांकां बणकोणींत घाले आनी बरे भाशेन तांची राखण कर म्हूण बणकोणीच्या अधिकाऱ्याक फर्मायली. दे वर स्ट्रिप्ड अँड ब्रुटली ऑर मर्सिलेसली बिटन अँड थ्रोन इनटू अ मॅक्सिमम security prison in the innermost cell of the prison. ही तांची गोत केली. तांचो खर बंदोबस्त ते बणकोणींत करपाक व्हड राखणदाराक एका तांणी फर्मायली. तांचे पांय सांकड्यांनी बांदले, आंगवस्त्रां पिंजलीं, दांड्यांनी मारले. ही परिस्थिती तांची केली. ही शिक्षा तांकां दिली आनी असले तरेची शिक्षा त्या काळार व्हडल्या व्हडल्या किरमितोरांक फावो केल्ली. such type of treatment was reserved for the worst and most violent criminals. व्हडले खून मारे आसात, बंडखोर आसात, चोर नागवणे आसात, तांकां तसले तरेची शिक्षा आसली ती. पूण हांकां दिली 3rd degree टॉर्चर आमी म्हणटा इंग्लीश भाशेन. कोणूय गुन्यांवकार आपली कितें गुन्यांव केला तो सांगना तेन्ना पुलीस पयले बरे भाशेन तांकां विचारतात. बरे भाशेन तो सारकें सांगना तेन्ना आपली खास्त वाडयतात. 1st degree, 2nd degree, दुसरे फावटी ताका थापटायतात. तरी तो सारकें सांगना जाल्यार मागीर तिसरे फावट ताका मागीर दांड्यांचो प्रसाद दितात. 3rd degree म्हणटा ताका, 3rd degree टॉर्चर आनी 4th degree ताचेवन पास्ट. मागीर ते सोत कितें तें सांगतात. तसले तरेची शिक्षा. कितें तांणी वायट केल्लें? कांय ना. दे हॅड डन नथींग टू डिजर्व सच टायप ऑफ ट्रिटमेंट. बणकोणी ते भाशेन घालप, खाळकाचे कुडीन हात पांय बांदून कांयच करूंक जायना. आनी हे परिस्थितीन ते कितें करता? सगल्यांक आमकां एक व्हडली देख. ते कोणाचेर कंप्लेंट करिनात, कोणाक अपमान करिनात. नो कंप्लेंट, नो इन्सल्ट. दे डू नॉट लूज हार्ट. आपलो बावाड, आपलो धीर सोडिनात. दे डू नॉट थिंक ऑफ देमसेल्व्स. आपलें चिंतिनात. तांचें एकूच ध्येय आसलें तें म्हळ्यार दे हॅड नो थॉट ऑर एम ऑर डिझायर अदर दॅन टू प्रोक्लेम द गुड न्यूज. देवाची बरी खबर परगटपा शिवाय दुसऱ्यान तांकां कसलोच
इंट्रस्ट नासलो. ह्याच खातीर ते थंयसर गायनां करताले. सुमार मोदी आनी पावलू आनी सिलास मागणें करताले आनी गायन करून देवाक वाखाणटाले. तें दुसऱ्या कैद्यांनी आयकलें. आमी आयकलां. मागीर थंय भुंयकांप जाली. बणकोणीचीं दारां उक्तीं जालीं. तांच्यो सांकड्यो पांयांच्यो सुटल्यो आनी ते फ्री जाले. कोण आयलो? देव आयलो. They turned the prison cell into a temple. बणकोणीतूच रावून बणकोणीचेंच ताणें एके भाशेन मंदीर केलें आपूण आसलेले सुवातेर. आनी थंयसर देवाक वाखाणूंक लागले. दिनवासूंक आमी वाखाणटा देवाक, दिनवासता खंय मंदिरांनी ते बणकोणीत करूंक लागले. म्हणटा बणकोणीचेंच ताणें मंदीर केलें. आमचो व्हडलो फामाद कवी मनोहर राय सरदेसाय आपले कवितेन बरें सांगता. फ्रीडम फायटर आमचे गोंयचे सुटके झुजारी बणकोणीत आसले. जायते जाण सोंपले. जायते जाण ते बणकोणीन कशें जियेताले तें तो बरें आपल्या कवितेन सांगता. तो म्हणटा बणकोणीचीं केलीं देवळां, बणकोणीचीं केलीं देवळां, आमचे प्राण जाले लामण दिवे. काय बरीं उतरां. बणकोणीचीं केलीं देवळां म्हळ्यार बणकोणीत रावून लेगून आपली थंय उरपा, आपलो देश हो आपलें राज्य, राजाक स्वतंत्रताय दिवपाक, सुटका दिवपाक उमेदीन ते थंयसर लेगून वावुरले. आनी तांचे ओत्मे कोणाचे तांचे प्राण जाले लामण दिवे. थोड्यांचो जीव गेलो तांय ते दुसऱ्यांक इस्फुर्ती जाली. जळटे दिवे कशे जाले दुसऱ्या कैद्यांक. अशें हो मनोहर राय सरदेसाय फामाद कवी आपले एके कवितेन स्वतंत्र सैनिकांची वडवीक गावून सांगता. असलें सांत पावलून आनी सिलासान थंय केलें. मागणें केलें, गायनां केलीं. गायनां कोण कोत्ता? कोण खुशाल गायन आसा पळय तो, दुखांत आसा तो न्हय. आनी हें करून ताणें कितें केलें? They used their unfortunate situation not to highlight their plight by moaning and groaning, but to praise and glorify God. काय बरें तांचें धोरण. विलाप करून, पिरंगोन, दुसऱ्यांचे बणकोणीच्या अधिकाऱ्यांचें आनी हेर कैद्यांचें आतेसांव लक्ष आपणाचेर ओडलें ना. पूण गायनां करून देवा वाटेन तांणी तांचें लक्ष ओडून घेतलें. Their behavior made the other prisoners listen to them. ते आयकूंक लागले म्हूण आमी आयकलां. ते मागणें करतात तें आयकून दुसरे कैदी अजाप जाले. ते आयकूंक लागले. थंय भुंयकांप जाली. देव भितर सरलो. डिवायन इंटरवेंशन इंग्लीश भाशेन आमी म्हणटा. भुंयकांप जाली. सगलें उक्तें जालें. आनी बणकोणीचो अधिकारी आपलो जीव काडूंक सोदतालो. भियेलो. हे पळोवन गेले काय आतां जबाबदारी आपणाची आसली. आपणाक कसली खास फावो जातली. आपलोच जीव घेतल्यार बरो अशें ते चिंताले. आनी हे कितें म्हणटात, तुका कांयच वायट करूं नाका, आमी सगळे हांगाच आसांव. कोण सांगता? सांत पावलो आनी सिलास. पळोवनान आमी पोवपाचे मनीस न्हय, आमी रावपाचे. आमी धांवपाचे मनीस न्हय, आमी थांबपाचे मनीस. आमी देवाचें उतर परगटपी. दे वर फूल ऑफ क्रायस्ट. जेजूंत जिवंत जेजून ते बोल्लेले. ही तांकां शक्ती आसलेली देखून ते सगल्यांक थंयच्यान देग जाले. दे वर फिजिकली चेंड बट they were physically imprisoned, but their spirit was really freed. कुडीन तांकां बांदल्यात, हात पांय तांचे बांदल्यात, पूण तांचो आत्मो फ्री आसा. Their spirit was really freed. Physically they were imprisoned. पूण हो अधिकारी बणकोणीचो तो बणकोणीन कसो आसलो? His heart was chained. ताचें काळीजू तेगे भाशेन बांदलेलें कशें आसलें. तो कितें करतात? उजवाड दितात ताका. They brought light and water to his dry soul, dry spirit. बाउटिझम दितात.
सायबा आमी कितें करचें आतां हें सगलें पयल्या उपरांत घडलां तें अजाप जातात. हे मनीस देवाचे, ह्या मनशांताय देवाचें आसणें आसा. हे कठीण परिस्थितीन हे भाशेन तेंची वागणूक देवाक दिनवासूंक आनी देव भितर सरून ह्यो सगल्यो वस्तू बोणकोण उक्ती करता, दारां उक्तीं करता, तांच्यो सांकड्यो सुटोन वयता जाल्यार हांवूय तांच्या देवाक तांचे भाशेन जातलो. तांच्या देवाक सायबा आतां बीन कितें करचें. जेजू क्रिस्ताचेर सोतमान आनी बावतिजम घे. आनी त्याच दिसा तो घेता, ताची आख्खी फामील बावतिजम घेता म्हूण आमी आयकलां. And they celebrate their new-found faith. नवो बावार्थ मेळ्ळलो ते समरमतात, जेवण केलें तांच्या घरा वचून म्हूण आमी आयकलां. खुशालकाय अनुभवतात. बोगाळ भाव भयणीनो, संस्कृत भाशेन एक म्हणणी आसा, न मे भक्त प्रणशती म्हूण. न मे भक्त प्रणशती म्हळ्यार म्हज्या भक्ताक केन्नाच वायट जावचें ना, वो वायट जावंक दिवचो ना. कोण सांगता तो न्ही देव. न मे भक्त प्रणशती, म्हज्या भक्ताक कांयच वायट जावंक दिवचो ना. ह्याय दोगूय आपल्या भक्तांक जेजून सोडलें ना, देवान सोडलें ना. कित्याक हे कठीण परिस्थितीन तांचो एकूच धीर आदार जालो, दोनी देव. आनी दोनी देव हे परिस्थितीन तांचे भितर सरलो, तांकां खरी सुटका दिली. आमकां एक व्हडली देख असलेंच आमकां जॉबाच्या पुस्तकांत मेळटा. जॉब म्हणटा पयल्या हावेसोरान 21वे वडीन ताच्या पुस्तकांत, द लॉर्ड गिव, नाव ही हॅज टेकन अवे, मे हीज नेम बी प्रेज्ड. पयलो हावेसोर 21वे वडीन आमकां जॉब हो एक देवभिरांतीचो मनीस, गिरेस्त मनीस, सगळें ताचें वयता, व्हडलें ओतृश्ट ताच्या जिवितांत येता आनी तो म्हणटा देवान दिल्लें, देवान आतां सगळें वेलें, ताचें नांव व्हड जावं. बणकोणीत आसात, हे कठीण परिस्थितीन मार फार सोंसला, काळखाचे कुडीन मेडे सुवातेर आसात, थंयसर हे दोगूय चीज धन्या देवाची तुस्त करतात. दे ग्लोरिफाय गॉड. दे सिंग हिम्स टू हिम. आनी दोनी देव तांकां सुटका दिता आनी ह्याय सगल्या बणकोणींतल्यांक भावार्थ फावो करता. बोगाळ भाव भयणीनो, हे दोगूय शीस बागेवन पावलो आनी सिलास जावन आसा व्हडली देख आमकां. जिविताक कसो फुडो करचो तो सांगतात एके भाशेन. ते सांगूंक सोदतात, आवर लायफ इज मिनिंगलेस बट नॉट युजलेस. वी हॅव टू गिव मिनींग टू आवर लायफ. आमचें जिवीत अर्थ नासलेलें जायत पूण उपयोग नासलेलें न्हय. ते जिविताचो सारको उपयोग करतात. आमचें जिवीत म्हळ्यार एक ब्लॅक बोर्ड कसो. वी हॅव टू गिव मिनींग. हे काळखे कुडीन बणकोणीत लेगून ते आपल्या जिविताक अर्थ दितात आनी तांच्याय जिविताक बरोबरच्या बणकोणीत आसलेल्यांच्याय जिविताक अर्थ दितात. ती वस्तोरी इतली कठीण परिस्थिती आसा, गोरकार कोंताक येयना, भुरगीं एबनॉर्मल लोली, तरी परिस्थितीन देवाक दिनवासतात. देवाची शक्ती घेवन दुसऱ्यांकूय ती आदार जाता, दुसऱ्यांकूय एक देख जाता भावार्थाची. तर आमचे आयच्या दिसा कधी करून हे कठीण परिस्थितीन आमी आसतना आमचोय संबंद देवा लागीं आमी वाडोवया. वी मस्ट प्रेज अँड थँक हिम इवन इन द डार्कस्ट आवर, इन पेन, इन लोनलीनेस, or while experiencing loss, abandonment. When we praise, God enters any situation and breaks our chains, setting us free. Praising in difficult times paves the way to victory. Yes, सांत पावलो आनी सिलासाच्या जिवितान घडलें. तर दोनी देव आमच्या जिवितान सदांच वायट कठीण परिस्थितीन, सगळ्या परिस्थितीन आमच्या बराबर आसा, भोगलेक आसा. ह्या स्वतांत आमी जियोंक आनी सदांच सगळे परिस्थितीन देवाक दिनवासूंक शिकोवंक आयच्या दिसा मागुया. उपकार आठवू कसो मोगाळ जेसू तुजो, मेळो नात उतरां म्हाका. काळजांत निवास तुजो जालाय, तूं राय म्हजो आर्गां आयज दिता तुका. उपकार आठवू कसो मोगाळ जेसू तुजो, मेळो नात उतरां म्हाका.
काळजांत निवास तुझो जालाय तूं राय म्हजो आर्गां दिनवासास तुका मासा रोगतान तुज्या पोसलाय स्वर्गी खाणांदा दोस केलाय नव्या जिविताक वापयलाय जिवीत मोजे सोबयलाय उपकार आठूं कसो मोगाळ जेसू तुजो मेळो ना उतरां म्हाका काळजांत निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो आर्गां तुका देवीक सांगा हात तुजो दिलाय ओतमीक आदार फावो केलाय कुरपेशीवर मोजेर वतलाय शाबीत आसरो तूं जालाय उपकार आठूं कसो मोगाळ जेसू तुजो मेळो ना उतरां म्हाका काळजांत निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो आर्गां तुका उपकार आठूं कसो मोगाळ जेसू तुजो मेळो ना उतरां म्हाका काळजांत निवास तुजो जालाय तूं राय म्हजो आर्गां तुका ओय जेजू तूं आमचो राय तूंच आमचो धीर आदार बरो वांसो आमच्या कठीण प्रसंगान कुशालकायेन आमकां पाव आमच्या बऱ्या वेळार आमी तुका विसरूंक आनी कठीण प्रसंगार तुजेर दुबाव दवरूंक आमकां दिनाका आमेन. Baba sur moje dita tuka ekane tuka tsupta sur moje tujinste kurkashene moje hatge moje paige स्वीकार कर आमता कोशे तुझो मोहिमो बरगोड करू शुभ खबर सगल्यांक दिवं म्हज्या बाबडीन म्हजें तुमचें बळिदान सोरपतविदार देवा बाबाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे अनाके पवित्र सभेच्या दावाक सर्विस्पोर मानून घेवंक सर्वेश्वरा आमच्या बापा हे पास्क परबे समोरमणी पोस्ट परबेचे समोरमणी वरवीं आमची काळजां सदां संतोश बरीत आसूं आमचे खातीर मेल्ल्या आनी पुनर्जिवन जाल्ल्या जेजूचो हो पास्काचो यत्न तुका दिसान दीस भेटोवन आमच्या ओस्को सोयंबान नव्या जिविताचें बळ वाडवत वचूं आनी हे भाशेन सासणाच्या संतोशाक आमी पावूं ही आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उपहारूया आमी ती सर्वेस्पोराताय उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक दिन वासुया ओय अशें आमी करूंक फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापा सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो म्हणून अदेक करून ह्या उत्तम काळार तुजे मोहिमेची आनी किर्ती आनी वाखाणणी वर्त्या दोबाज्यान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्कांची बळी आमचे खातीर तो आपलें अर्पण करीत आसा तोच आमचो शारोती जावन तुजे मुखार सदांच आमची राखण करता एकदां बळी जावन मारलोलो आनीक तो मरोना पूण सासणाक आसा जिवप
देखून पास्कांच्या संतोषाच्या नादार उलासता सगळो संसार आनी सर्गींचे सर्व दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार. बाबा खरोच न्हू पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हण आमी मागता. जावं तुका ती आमकां आमच्या स्वामी जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन गोश्ट मरण सुसोगवेच्या आदी ताणी उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे बेसत समोर पोंची. तेच परी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली, नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात, ही म्हज्या रगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें रगत. पातकांची बक्षणी मेळच्याक तुमची बेसत आनी सोमेस्त मनशां बेसत तें बारोवतलीं, हें म्हज्या उगडासाक करात. Tăso God porgotoia. Somiał Jezu tudzie moronami somorupta, tudzie punodziwo ponami porgota, tudzia jenia ami otreka. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी जिविताचो उंडो आनी की सोडवणीची काल्स तुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केला देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेवन बापा, फिलिप नेरे आमच्या गवळी बापाक आनी सगळे आदनिकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतींत मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा सोमेस्तांची मिसाक आजीर आशिल्ल्यांची आनी मिसाची भेट पळयतल्यांची आपली मिसाची मागणी उबारल्यान मिसाची भेट भेटयल्या तांची दया कर म्हण मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती बागेवंत धर्मदूतांक आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजो महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय, पवित्र आत्म्याचे एकपणान सर्वोदवेदार बापा, सर्ववंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणा.
आमच्या दर दिसपट्ट्या जिवितान वी मस्ट बिल्ड अप आवर रिलेशनशीप विथ गॉड बाय प्रेजिंग हिम, थँकिंग हिम, प्रेइंग टू हिम डेली. दर दिसा ताका मागणी करून, ताची स्तुती करून, गायनां गावून आमचो संबंद दोनया देवा थंय घट करूंक आनी आमच्या कठीण परिस्थितीक बरे भाशेन फुडो करूंक ताचो आदार घेवंक आमकां ह्या मागण्यांतल्यान बळ आनी आदार मागुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरासोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांचो वस्काय आमकां दी. स्वर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवंडराचे तो क्रिस्त चेड्याक आमी बरो भाशेन वतरेकता, तर आमकां तुज्या उदारकाक लुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासना. सोमया जेजो क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां हांव दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. तुजो जियेता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासना. आमेन. सोमयाची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटुले आमची काकलूत कोर. देवाची शेळी संसाराचे पाप काटुले आमकां शांती दी. ही देवाची शेली ओ देवाचो पूत मरून जिवंत जाल्लो आमच्या जिवितान जियेता, आमच्या कठीण प्रसंगान उलो मारता तेन्ना आमकां आदार दिवंक येता, आमच्या बाराबर रावता. ताचेरूच भावाट ठेवून जिवंक पयलीं सगळीं आमी सुभागी. सोमया तुवें म्हजे भितर येवचें हें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. Doga tega zaramode, Koryca tuja asa, Mojanava nektaj zalja. Doga tega zaramode, Koryca tuja asa. तुझे नाव घेता तुका मान दिता, काळजांता सगळी तुका वंदिता, आमचे मोदेरा जेजू. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगा तिगा जाणां मोदेर, कोरेन सांगता तुय हांव आसा. म्हज्या नांवान एकठांय जाल्या, दोगा तिगा जाणां मोदेर, कोरेन सांगता तुय हांव आसा. तुजो सोब आयकून तुजो उगडकून
संतोषान सगळी तुका बाकांता आमचे मोदेरा जेजू मोच्या नावान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुय हांव आसा मोच्या नावान एकठांय जाल्या दोगा तेगा जाणा मोदे कोरे सांगता तुय हांव आसा क्रिस्तान कोश सोसूंक जाय आसले आनी तो मेल्ल्यांतलो जिवंत जावंक जाय आसलो आनी असो आपल्या वैभवान ताणें प्रवेश करूंक जाय आसलो. प्रार्थुया. सर्वेश्वर आमच्या बापा, आमची सोडवण समोरंबोवन आमी तुका गोवांचो उंडो आनी दाकांचो सोरो भेटयल्यान आनी तुवें परतून आमकां तीच देणी बदलून पुनर्जीवन जाल्ल्या जेजूची कूड आनी रगत दिल्याय. ह्या भोवमोलीक देण्या घेण्या वरवीं ह्या जिविताच्या गरजांक तुजो आदार आमकां दी आनी सासणाच्या जिविताच्या संतोशाक आमकां सलामती पावय. हे आमचे मागणें आयकून घे तुज्या पुता जेजूची नांवी. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. सर्वपिदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालो. आमेन. बऱ्या प्रसंगार देवाचेर विसर न्हय घालूंक आनी कठीण प्रसंगार देवाक ना दुबावूंक वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. भोव फळादीक मागणे भाग्यवंत आंतोनी. हे भाग्यवंता हे भाग्यवंता सांतांतून सांतांतून भोगता मोदे भोव बोल्या आनी मोवाळा ह्या उलोवपांच्या उलोवपांच्या मोगापासो जो तुवें देवाचो केलोय त्या तुज्या वाखाणलेल्या शेगुणा पासत आनी सांवरोन आसलेल्या मोगापासो जो पेल्या सोबे तुवें दाखयलोय. फावो जालें तुका तें देणें व्हड आनी विचित्र मिलाग्री करचें ह्या संवसारांत आसतना ज्या पोरी आनी कोणूच भोगताक दिलें ना. तुज्या उतराकूच मिलाग्री घडो आनी तूं सदांच आयतो आसलोय. उचारूंक तें उतर गरजेवंतांचें मागणें आयकूंक उपद्र्यांक सांपडलेल्यांची उलासांची मागणी तुजे सोबे केन्नाच निर्फळ जाली ना. पिडेवंतांक तूं भलायकी दितालोय. सांडलेल्यो वस्तू परत्यो मेळोंक दुकान चडफडटेल्या सोबे तुजें काळीज चुरचुरतालें. दुखवलोल्या काळजांतली विलापांची मागणी आयकून मेलेल्यांक बऱ्यांक तुवें जिवे केले. ह्या संवसारांत आसलोय तेन्ना तुज्यान कोरिनेजो कसली वोस नासली. भायरावून पातोक पेल्याचें तूप आनी कोनिश्टाय पळोवन ताका आदार दिल्या बगर तुज्यान रावनेचो आसलें. धिरावोन ह्या नियाळांनी आनी तुजें मागणें देवा थाय भोवूच फळादीक म्हूण जाणा जावन हांव दिमीर पडलां. तुजे इमाची मुखार आनी सगळ्या विस्वासान म्हज्या काळजाच्या तुका प्रार्थना करता. कोर म्हूण म्हाका उपकार जाची म्हाका चड गरज. आमची गरज भाग्यवंत आंतोनी फुड्यान घालुया.
हांव मागता हांव मागता ही वोस्त ती वोस्त म्हाका मेळूं म्हाका मेळूं एके एके मिलाग्रीची मिलाग्रीची पर्यंत पर्यंत परस पडली परस जाल्यार पडली जाल्यार तोरय तुजेर तुजेर म्हजो विस्वास म्हजो विस्वास उणो जावचो ना उणो जावचो ना. कित्याक कित्याक ओडतलो न्हय ओडतलो न्हय तूं तूं. तोच मिलाग्रीचो तोच मिलाग्रीचो दोनी दोनी जो ह्या संवसारांत ह्या संवसारांत आसतना आसतना एकाच उतरान एकाच उतरान वडांतल्यो वड वडांतल्यो वड मिलाग्री करतालोय मिलाग्री करतालोय. हे भोव मोवाळा हे भोव मोवाळा आनी मोगाळा मोगाळा भोगता भोगता. सांतातून सांतातून तुजें काळीज तुजें काळीज सदांच दयाळ सदांच दयाळ आनी आनी चुरचुऱ्यांचें चुरचुऱ्यांचें जावन आसलें जावन आसलें. तर त्याच दयाळपणान दयाळपणान आनी चुरचुऱ्यांनी चुरचुऱ्यांनी उलोय उलोय एकूच उतर एकूच उतर बाळका जेजूच्या जेजूच्या कानांत कानांत जो दादोसतालो जो दादोसतालो तुजे वेंगेन तुजे वेंगेन खेळूं खेळूं तुजें एकूच तुजें एकूच उतर पुरो उतर पुरो मोशा मागण्यांक मोशा मागण्यांक फळ मेळूं फळ मेळूं उलोय उलोय वडा भोगता भोगता तें उतर तें उतर आनी मोशें किरकोळ मोशें किरकोळ आनी दिनवाशी काळी दिनवाशी काळी सदांच तुज्या सदांच तुज्या उपकारांत रावतली उपकारांत रावतली. आमेन आमेन. आमचे बापा सुर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुज्या राज आमकां यो तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पदकां बगूस आनी आमकां ताळणीत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवड. नोमान बरे कृपेन बोलले सर्वेश्वर तुजे टाय सावस्त्र्यां भितर तूं सुदय आनी सुदय तुजे कुशीचें फळ जेजू भाग्यवती मारी देवाची माई आमा पापयां खातीर विनोदी कोर आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्यांक आदी आतां आनी सदां काल आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसूं दोनी जेजू क्रिस्त आसूं तुमचे मदें तुमकां राखूंक तुमचे विशीं तुमकां सांबाळूंक तुमचे मुखार तुमकां वाट दाखोवंक तुमचे फाटल्यान तुमची जतन करूंक आनी तुमचे वयर बेसांव घालूंक जो बापा आनी पवित्र आत्म्या सांगाता जियेता आनी राज वोट चलयता सासनाच्या सासनांक आमेन. आनी सर आनी भाग्यवंत आंतोनीचे विनवणेन सर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालो आमेन. Sant'Antoni Pocta, Virghiace Culecia. Tuja grontar kelta, tuja grontar kelta, Balog Gesù rasa. Tuja grontar kelta, tuja grontar kelta, Balog Gesù rasa.